and welcome to Herald TV's News Bulletin with me, Steffi Rego. The Goa BJP at its party meeting on Tuesday passed a resolution to withdraw the NOC granted to Karnataka DPR on the Kalasa-Banduri project due to the consequences it would have on Goa if there is a diversion of Mahadei water to Karnataka. The party also called on local bodies to adopt resolutions urging the centre to withdraw the NOC granted to Karnataka on Mahadei and also institute a signature campaign and send it to the Prime Minister, Home Minister, Jal Shakti Minister and the party president. पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर हांच्यानी ते रिझोल्यूशन ठराव मांडलो आणि त्या ठरावा भितर डायव्हर्शन जर जे करपाचो जो प्रयत्न किंवा जे डीपीआराक मंजुरी दिल्या त्याचो दुष्परिणाम कितें जावपाक शकता गोंयचेर ह्या संदर्भातले त्याच्या भितर व्यवस्थितपणे तांच्यांनी घातिल्लें आसा आनी सगळ्यांक एक हातूंतल्यान एक की हे सगळें करता आसतना आमकां पिवपाच्या पाण्याचोय प्रश्न आसा पण हाच्या बरोबर एनवायरमेंट जे आसा त्याचेरूय परिणाम जावपाक शकता. वायल्ड लायफ जे सँच्युरी आसात आमच्यो 5 वायल्ड लायफ सँच्युरी आसात. भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी आसात, बोंडला वायल्ड लायफ सँच्युरी, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी, मोलेर नॅशनल पार्क आनी सलीम अली बर्ड सँच्युरी ह्या संदर्भात तांकांय कितलो त्याचो त्रास जावपाक शकता. जनावर आसत, पशु आसत, मनीस आसत हांचेर कशा पद्दतीन हाचो परिणाम जावपाक शकता ह्या संदर्भातली एकंदर चर्चा त्याच्या भितर जाली. ते रिझोल्युशनाची कॉपी आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, होम मिनिस्टर अमित शहाजी आणि आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजी हांच्या पर्यंत ते रिझोल्युशनाचेर कसलीच एक्शन घेवपाक जायना. ग्रामपंचायती ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे सरपंच आसात, ज्या कॉर्पोरेशना भितर किंवा ज्या म्युनिसिपालिटी भितर भारतीय जनता पार्टीचे पॅनल आसात अशा सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की लोकल बॉडीचे रिझोल्युशन घेयात आणि ते रिझोल्युशन अशें आसूं जाय की जे तांच्यांनी डिसिजन केंद्रान जे जल आयोगान घेतिल्लें आसा ते विड्रॉ करचे आणि सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर येपर्यंत कांय एक्शन करप ना अशा पद्दतीचें रिझोल्युशन सगळ्या पंचायत आणि म्युनिसिपालिटींनी घेवप अशें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. आमी अशें सांगिल्लें आसा की पंतप्रधानाक डायरेक्ट लेटरां जी आसात ती बरयात आणि कशा पद्दतीन गोंयचेर अन्याय जावपाक शकता ही बाजू आमची प्रायम मिनिस्टरा पर्यंत पावपाक जाय हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. कांय जाणांक सांगिल्लें की ईमेल धाडात आनी हें सगळें करता आसतना आमी अशें म्हणलां की सबंद गोंयभर सिग्नेचर कॅम्पेनूय आमी सुरू करतले. त्या भागा भितर कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें आसा की कशा पद्दतीन हो जो विशय आसा तो गोंयच्या दृश्टीन आमकां हानिकारक आसा आणि त्यामुळे ती सिग्नेचर कॅम्पेन घेवप अशें ठरयल्लें आसा. ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड टीव्ही. Bowing to the demands of a section of cabbies, the state government on Monday agreed to provide a counter for yellow and black taxis at the Manohar International Airport at Mopa, Perne, which is scheduled to commence operations from Thursday. The taximen stated that they won't call off the strike unless they are officially notified by the government. कितले लोक आसा जांकां येलो आनी ब्लॅक टॅक्सी जायी सो आमी म्हटले हातून तुका आतां सध्या तरी सांगूंक शकना आनी मागीर तांकांच विचारलें आमी की RTA कितले मेरेन सँक्शन केले आसतली न्ही तर तांच्यांनी सांगलां की RTA फक्त 60 टॅक्सी सँक्शन करूंक शकता. आमी तुमकां 100 दिता म्हणून हांवें सेवांक सांगलें तर तुम्ही जेवण वाडटा जाल्यार ते सारखे वाडात. अर्धी भूक दवरून आमची भूक जर भागाना जाल्यार त्या पेक्षा ना जेवल्ले बरें न्ही. सो 100 म्हटल्यार आमची भूक भागची ना. तर तुमचे कितले फिगर तुमची ती सांगा. तुमचे तर आमी म्हटलें आतां सांगूंक शकना. आमी आमच्या मेंबरा कडेन वता आनी तांच्या कडेन डिस्कस करता आनी आमी तुमकां ती फिगर सांगता. आनी पत्रकार परिशदेन आमचे सांगपाक म्हटल्यार की तुम्ही स्ट्रायक कॉल आउट जालो म्हणून सांगा. आमी आमच्या तोंडान म्हटलें आमी सांगूंक ना सध्या. आमी आमच्या कडेन उलयता सगळ्या मेंबरा कडेन आनी मागीर तुमकां सांगता म्हणून. मागीर आमी सकयल आयले, आमच्या भितरय डिस्कशन जालें, आमदारा कडेन परत सकयल उलयले आनी आमदाराक सांगलें आनी ती सुद्दां फिगर 100
की 100 दिले का फ्रीज मागीर आनी फुडें आनी तुमकां टॅक्सी येलो आनी ब्लॅक टॅक्सी कोण दिवंक शकना. म्हणटकूच आमी आतां सकयल येतकूच मागीर ठरयलें की 500 आमकां मिनिमम 500 येलो अँड ब्लॅक टॅक्सी स्टँडांक एप्रूव कर आणि नॉट टू बी फ्रीज म्हणजे ती फिगर फ्रीज जावंक शकना. हे आमी आमची मागणी कशी करता आमी की पयल्या फेजीन आमकां एटलीस्ट 500 दी मागीर सेकंड फेजीन मागीर कितले टॅक्सी दिवंक शकता ते मागीर ठरवया. हे अशें सांगपाचें आमी आमच्या भितर ते डिस्कशन केलां. आतां तुमी तातूंत कितले एग्री जाता तुमचे म्हणणें कितें आसा ते सांगा. त्याच्या प्रमाणे फाल्यां परत तांणी आपयला आमकां फिगर घेवन आणि आमी अजून तरी आमच्या तोंडान अजून सांगू ना की आमचो स्ट्रायक कॉल आउट बंद केला आमी फाटी घेतला. हे कसलेच उतर आमी तांचे कडेन अजून तांकां कसलेच प्रॉमिस आमी दिवंक ना. पॉइंट एक असलो की येलो ब्लॅक टॅक्सी काउंटर सो ते दिता म्हणून लागले. हांवें म्हटलें दिता जाल्यार ते सरकार म्हणजे जे कायद्यान आसा तशें नोटिफायड करपाक जाय आणि जे टॅक्सी काउंटर जे सगळे आसा ते कायद्यान दितात जाल्यारूच फुडें विचार करूं येता. तो सीएमान सांगलें की तशेंच जातलें म्हणून. पूण काउंटर येलो ब्लॅक टॅक्सी काउंटर म्हणून नांव दिवचें ना ते वेगळें नांव दितले अशें तेंच्यांनी सांगलें. पूण जे डिसिजन आसा ते डिसिजन वी आर डिसिजन मेकिंग. आमी कितें थंयसर सांगून येवंक ना की बाबा सगळें फायनलायज जालें म्हणून. आमी सांगलें फाल्यां कितें आहा तें आमचे सगळे सांगतात. थोडे पॉयंट असले ते नॉट सॅटिस्फॅक्टरी ते आमी धरूं शकना ग्राह्य धरूं शकना. तेजेर आमी चर्चा करतले आनी कितें ते सांगतले. म्हणजे लिगली इट इज नॉट सारकें जायना ते कायद्यान बसना. Meanwhile, Sudeep Tamankar has alleged that attempts are made to cause division among the taxi operators by the government. जे आमच्या भितर पळय जे सरकारचे सोडलेले हस्तक आसता हे अशाच रितीन आमची बारीक लोकांची हातीवयले पोटार पळय आमी जे लोक विश्वासान आंदोलनां करता ही मोडून काडपाचो प्रयत्न करता. आतां कालच्या आंदोलनाचेर सविस्तर उलयतना सांगपाक सोदता की जेन्ना आमी देवाक पांयां पडपाक गेले त्या म्हणसर हांगासर जो स्पॉट आसलो मिटिंगेचो थंय आमदार पावल्लो आनी आमदार पावल्या उपरांत आमी येयल्या उपरांत थंयसर जी म्हाजी भुमिका कितें आसली टॅक्सीच्या विशयाचेर ते हांवें स्पश्ट केली. विशय घेवन पळय रस्त्यार येता तेंच्या मदीं घुसखोरी कित्याक करता सरकाराचे दलाल म्हणून. तुमचे कडेन आतां म्हादाईचेर वचा मरे मुख्यमंत्र्याक आव्हान करता ह्या लोकांक ह्या जे काल पळय मध्यस्थी केल्या हांकां म्हादाईचेर चर्चा करपाक धाडा. कर्नाटका कडेन चर्चा करूंक जाय. इतलें हेंचें काम श्रेश्ठ आहा आनी इतलें व्हडलें आसा. गरिबांची आंदोलनां फूट घालपाचें काम न्हू हेंचें कितें. तेन्ना तुमच्या माध्यमांसून पेडणे वासियांक सगळ्यांक इतलेंच मागता की काल जे कन्फ्युजन जालां तामणकाराक योग्य तरेन थंय दावरलो गेला तेन्ना तुमकां हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो. जर तुमकां गरज आहा तुमी उलो मारचो तुमच्या वांगडा आसतलो आनी जर तुमच्या वांगडा कोण दुसरे लोक तुमकां न्याय मेळोवन देता जाल्यार तुमी अवश्य तेंच्या वांगडा रावचें. Maqbool Malgimani for Herald TV. In a tragic incident, a 3.5-year-old girl who was rescued from a 35-foot deep well at Karaswada, Mapsa, died on the way to the hospital Monday evening. The incident occurred at 7:45 p.m. when Zoya Ahmed was playing with her friends. Fire personnel said that she climbed over the well, which was covered with a wire mesh, to obtain her ball, but fell through a small opening in the cover. The child was rescued in the second attempt and a doctor was called on site to administer first aid to the child. But tragically, she was declared brought dead by hospital authorities. आमकां आमच्या कंट्रोल रूमान कॉल आयला की एक भुरगें बायन पडला म्हणून. सो इमिडिएटली आमी पॉयंटार रश जाले. ह्या पॉयंटार पावले. आमचे बरोबर थंय विष्णू एक आशिल्लो आमचो हवालदार तो सायडीक त्या वयता वयता पूण आमचो हवालदार तोय थंय आयलो. सो आमी इमिडिएटली थंय रेस्क्यू ऑपरेशन कॉमेन्स केला. लॅडर घातली. पयलीं आमचो रिचर्ड तितून देंवलो पूण तो लॅडरीची बॅलन्स जायना जालो. तो खूब अडचण आशिल्ली ती. म्हणजे इवन आमी 35 एक्शन सुद्दां घालतली जाल्यार खूब अडचणीची बांय आशिल्ली ती. तो 30 फूट बांय खोल सादारण पाणी जवळ जवळ 16 फुटाच्या वरती पाणी खोल. सो पयलीं ते प्रायवेट लोकांनी स्टार्ट केलें पूण आमी येतकूच इमिडिएटली आमचो फिशींग हूक सोडलो आनी त्या भुरग्यांक विथीन सेकंद आमी ताका रिमूव केले काडले. त्या भायर काडले ताका भायर काडून ताका आमी फर्स्ट एड दिलां. डॉक्टर प्रेजेंटूय आशिल्लो पूण फर्स्ट एड दिवन नंतर आमची म्हापसाची 108 आयली आनी तितून ताका शिफ्ट फर्दर ट्रिटमेंटाक आमी ताका हें केलें. कितल्या वर्साचे ते 3.5 वर्साचे भुरगे. कशें पडले हे म्हणजे ते हेचे बायचे बॉल तेंचो ती भुरगीं खेळटाली. सो खेळटा खेळटा तेच्या लक्षांत येवंक ना. ते बॉल तो बायन गेलो. बायन वयतकूच ते भुरगे वयर चडले बांयचेर आनी ताका ते ओपन स्पेस मेळ्ळी आनी ते ओपन स्पेसान ते भुरगे एंटर जाले.
वय आमकां विष्णू हवालदार आशिल्लो आमच्या सायडीक आयिल्लो म्हणजे सो तेणी सुद्दां आमकां भरपूर हेल्प केलो तो भितून देवलो ताका सेल्फ नोट घातले आनी ते भुरग्याक आमी भायर काडले. Prakash Kadekar for Herald TV. Putting the lives of people at risk on a crowded beach, a Karnataka-registered goods vehicle was seen speeding on the shore of the Vagator beach. Tourists irresponsibly getting their vehicles on the beach is now an everyday and dangerous phenomenon. In the recent past, this is the third incident in which a tourist paid no heed to the rules and rashly drove on Goan beaches. Putting the lives of people at risk on a crowded beach, a Karnataka-registered vehicle was seen speeding on the shores of Vagator beach. Coincidentally, tourists also drove a Rajasthan-registered car along the Miramar beach shore. Tourists irresponsibly getting their vehicles on the beach is now an everyday phenomenon. Bureau Report, Herald TV. A general store was gutted in a fire, resulting in loss of Rs 2 lakhs at Kharaswada, Mapsa on Monday. Fire personnel were called on the site to douse the fire. The cause of the fire is suspected to be a short circuit. No casualties were reported in the incident. उजो कहो लागला आता निघतो बंद करून गेलो तो कितें कितें आसलें तें काय आता बिस्कीट असले पुडे आसा अगरबत्तीचे आणि कोल्ड ड्रिंक आसले कहो लागलो आसतलो तो सर्किट जाले ना कितलेशे लॉस जाले तुका लॉस म्हणटा लॉस सांगले मग पयलीं 70-80 हजार सांग मग तू 70,000 जातलो आणि शॉपाची जमा 1 लाख सुमार 1 लाख म्हणजे 2 लाखांक हय 2-1 लाख 2 लाख तुमचें नांव कितें कितें थर्मलकर Prakash Kadekar for Herald TV. Ugai Rising defeated Ambeli Sports Club 2-1 to enter into the semi-finals of the Father Agnello Soccer Inter-Village Football Tournament played at Avidem Paroda ground on Monday. Down by a goal, Ugai Rising defeated Ambeli Sports Club by 2-1 to enter into the semi-finals of Father Agnello Soccer Inter-Village Football Tournament. Ambeli SC were leading by a goal scored by Aston Pinto in the first session. Ugai Rising dominated the second session and scored both the goals through Asio Pulimarai. Inacio Narona for Herald TV. The Goa Cabinet on Monday resolved to write to the centre to immediately withdraw the NOC granted to Karnataka's detailed project report for Kalasa Bandura water project, Chief Minister Pramod Sawant has said. If required, an all-legislative party delegation will approach the Prime Minister, Home Minister and Jal Shakti Minister to ensure that no injustice is done to Goa, Sawant added. Our fight with the centre on Mahadei will continue. I appeal to all the MLAs to be united in this fight. We have to prove that we are together in this battle, Sawant added.
Meanwhile, Transport Minister Marvin Godino spoke about the taxi app. The Cabinet has raised three demands before the Centre: that the CWC NOC to Karnataka's DPR be withdrawn. 2. The state will send a notice to Karnataka not to divert water as per provisions of the Wildlife Protection Act. And 3. The state will urge the Centre to form a water management authority. जाल्यार त्या आरोपांनी तथ्य ना हांव परत एकदा सांगता म्हादईच्या बाबतीत आमी खंयसरूच आमी मात्तूय कॉम्प्रोमायज करचे ना गोंयची अस्मिताय आनी म्हादई जपपा खातीर आमी सगळे जाण एक आसा आनी ह्या विशयाचेर सातत्यात म्हणजे केंद्र सरकारा कडेन आमचो लढो हो चालूच उरतलो आमचो कर्नाटका कडेन आमचो प्रॅक्टिकली आनी सुप्रीम कोर्टांतली आमची लढाई जी आसा ही चालूच उरतली त्या खातीर आमी सगळे जाण एकसंध आसा वेळ पडटा तेन्ना जी डिसिजन म्हणजे केंद्रा कडेन वचून मागपाचें आसतलें झगडपाचें आसतलें वेगवेगळ्या विशयाचेर केंद्राय कडेन हे सातत्यात ह्या विशयाचेर आमी वचून तांच्याय कडेन म्हणजे सेंट्रल वॉटर कमिशन्स आसत किंवा जलशक्ती मंत्रालय आसत हांच्याय बरोबर वेगवेगळे विशय सातत्यात हाज्याय पयलीं मांडीत आयिल्ले आसा हाज्याय फुडें जे आसा हे केंद्रा कडेन मांडपा खातीर आमी गोंयच्या बाबतीत खंयसरूच कॉम्प्रोमायज करपाचें ना आनी त्या खातीर आमचो WRD मिनिस्ट्री आनी पुराय टीम जी म्हादई म्हणून जी आमी टीम जी एक एक्चुअल लिगल टीम आनी वीथ अवर टेक्निकल इंजिनियर्स आनी वीथ अवर कन्सल्टंट हे सातत्यात म्हणजे बऱ्याच जाणांक दिसता की हाजेर आमी खंय तरी ढिले पडला आमी केन्नाच ढिले पडूंक ना हांव परत सांगता म्हणजे फाटल्या टेन्युअरांत ज्या पद्दतीन हो विशय लावन धरलेलो ह्याय टेन्युअरांत टायम टू टायम आमी प्रत्येक फावटी मिटींग घेता तेन्ना लोकांक सांगना किंवा कितें जालें हेजे सगळे डिस्प्यूट लोकां कडेन उलयना बट कंटिन्युअसली हेजो फॉलोअप लिगल आनी टेक्निकल टीम हाज्या बरोबर सातत्यात आमचो कन्सल्टंट आमचे WRDचे इंजिनियर्स WRD मिनिस्टर्स हांव हो विशय कंटिन्युअसली आमी जलशक्ती मंत्रालया कडेन आसतले लिगल हेंच्या कडेन आसतले हे मांडीत आसा बट आज जो पयर जो डिसिजन केंद्र सरकारान जो DPR एप्रूव केला त्या DPRची कॉपी आमकां ऑफिशियली त्या DPRची कॉपी मेळूंक ना आमी खरें म्हणजे ऑफिशियली त्या DPRची कॉपी जी आसा ही जलशक्ती मंत्रालया कडेन मागल्या आनी ती DPRची कॉपी आमकां दिवची तांच्यांनी काडलेलो ऑफिशियल मेमोरेंडम हो आमच्या हातांत तेच दीस सांजचो मेळ्ळो ताज्या उपरांत तो ऑफिशियल मेमोरेंडम जो आसा हो पुराय लिगल टीम आनी टेक्निकल टीम हांच्यांनी पुराय तो ऑफिशियल मेमोरेंडम हो स्टडी केलो आनी तो सगळो ऑफिशियल मेमोरेंडम स्टडी केल्या उपरांत आमकां खंयसर ऑब्जेक्शन घेवप शक्य आसा आमी तांकां खंयसर आडोवपाक शकतले ते करपा खातीर ताची पुराय स्ट्रॅटर्जी जी आसा ही आमी डिसायड केल्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट तांच्यांनी वेगवेगळे NOC सांगल्या पण आमचो पयलो डिमांड केंद्र सरकारा कडेन आसतलो की CWCचो जो DPR एप्रुवल दिला जी DPR तांच्यांनी जो NOC दिल्ल्या DPRाक सब्जेक्टेड घालून तो DPR फाटीं घेवचो हो आमचो पयलो डिमांड आसा दुसरो आमी आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटाच्या वतीन आमी स्टेट वायल्ड लायफ बोर्ड्स आनी स्टेट वायल्ड लायफ तांकां ज्यो परमिशन्स लागता आमी कर्नाटकाक नोटीस इश्यू करपाचें आसा रिगार्डींग डॅट तुमी वायल्ड लायफ सेंच्युरीन जें उदक कंटिन्युअसली वता तेजेर तुमी डायवर्ट करूं शकना हाज्यो रोखड्योच आमी आयच्या दिसा भितर आमी ह्यो नोटीस इश्यू करपाक घेतलेल्यो आसा आनी अंडर द वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट तेज्या अंडर आमी तांकां नोटीस इश्यू करतले तिसरो जे आसा ते आमी ऑल दो आमी सुप्रीम कोर्टान जर ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड जरी चॅलेंज केला आसत जाल्यार तितूर वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची हो डिमांड जो आशिल्लो तो आमी म्हणटा की जाता तितके बेगीन एक 8 ते 10 दिसां भितर केंद्र सरकारा कडेन आमची डिमांडूय आसतली की वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची आनी कर्नाटकान इल्लिगली डायवर्ट केल्लें उदक हे बंद करचें जरी आमी तो अवॉर्ड सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केला सब्जेक्टेड टू डॅट वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची जेणे करून तांच्यांनी इल्लिगली उदक जितकें डायवर्ट केल्लें आहा ते बंद जातलें आनी इन फ्युचर अशा पद्दतीचे जे DPR जे आसा हे वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी कडेन वयचे आनी ऑथॉरिटी कडल्यान ते डिसायड जावचे The Cabinet has approved the Goa Taxi app for augmentation of taxi services in Goa, especially from MOPA. The Cabinet has also provided a tax relaxation for 2 years to all those taxi operators who will join the app, Transport Minister Marvin Godino stated. दोनच पॉइंट सांगता मेन म्हणल्यार what is approved implementation of aggregator taxi app called as Goa Taxi app for the operation of unified platform in the state owned by GEL, particularly at the time when new MOPA airport is becoming operational. हे झाले दुसरे
important, constitute advisory body with approval of government having representation of stakeholders. Important. Registered taxi union, travel and tourism association, DOT, आमचे Department of Transport, Department of Tourism, who will periodically meet and advise on functioning of taxi app service so as to provide efficient taxi service and implementation of welfare measures for taxi operators. आता सगळ्याहून मुखेल अशें आसा, आमी मोटर व्हेकल टॅक्स जो एक्ट आहा तो आमी एमेंड करतले टू ऑल्टर द टॅक्स स्ट्रक्चर. जे एपार येता फुडले 2 वर्सां तांकां खंयचे टॅक्स भरपाक पडपाना, तांकां आमी वेवर ऑफ टॅक्स दिता. सो वी आर गिविंग देम दिस कन्सेशन वीच वी हॅड गिवन ड्युरींग द कोविड पिरियड. आता ते टॅक्सी ॲप जॉईन केले तांकां फारीक करपाना, म्हणजे 2 टॅक्स स्ट्रक्चर. कोण पळय ते जे येना तांकां ते नॉर्मल फारीक करचे पडटले. आनी झिरो टॅक्स हे टॅक्सी ॲपाचेर जे कोण जॉईन जाता तांकां, आनी जे कोण फारीक केल्ले आसा आनी जे जॉईन जाता, सिन्स वी आर गिविंग दिस बेनिफीट फॉर 2 years, 1 quarter बोलला तो रिफंड करतले आमी तांकां. हे 2 years आमी तांकां हे कन्सेशन दिला. हे एकूच खातीर आमी केल्ले आसा. हे सरकारा जाय मोपा एअरपोर्ट आयिल्ले कारणान आनी दोन्ही एअरपोर्ट जेन्ना ऑपरेशनल आसतले, लोक भरपूर येतलो, सगळ्या बिझनेस आसतले, तेणी काळजी घेवपाची गरज ना. एपाचेर येयल्यार स्ट्रीमलायनिंग ऑफ ट्रान्सपोर्ट फॉर टुरिस्ट एज वेल एज फॉर लोकल्स जातले. एपाचेर सगळे यूज करपाक लागता तेन्ना सोंपेपण ट्रान्सपोर्टेशना बाबतींत आख्ख्या गोंयांत जातले. प्रसाद पोलजी फॉर हेरल्ड टीव्ही. The Goa opposition has charged Chief Minister Pramod Sawant of being aware of the Karnataka DPR, which has been received by the Resident Commissioner of Goa. They also alleged that Goa government and the CM has connived with the centre and Karnataka to divert the water of Mahadei. They said within 1 week of all the party delegation meeting the Prime Minister on Mahadei, the DPR should be withdrawn, or else the CM should resign on moral grounds. The opposition slammed the CM for calling opposition parties for consultation after consulting the cabinet and announcing what government would do on Mahadei. The opposition leader later boycotted all MLAs meeting with CM, accusing them of politicizing the issue. The Goa Pradesh Congress Committee on Monday passed a resolution demanding a special assembly session to discuss the Mahadei dispute. They have also requested that the government provide papers pertaining to Mahadei to all elected representatives. The Congress also demanded a white paper on the Mahadei River issue. Congress party demands a special assembly session to discuss on River Mahadei. Congress party demands the government must provide all the papers pertaining to Mahadei diversion dispute to all elected representatives of the Goa Legislative Assembly, Panchayat, municipality and Jilla Panchayats. Congress party demands a white paper on River Mahadei. Sanjay Bardey stated that all parties will come together as Goans and not as a political party to save Mahadei. He further stated that the BJP has come to a late realization that Goa should be put first and hence they've called a meeting now. आम्ही आज Mahadei रिवरीक लागून आमची आई पयली म्हणटा, गोंया पयली आणि आयज गोंय हे पयली हे BJPची वाल्यांक आयज कळ्ळें गोंय हे पयली म्हणून ते ऑपोजिशन जे आसा न्हू तांकां आयज तेंच्यांनी आपयला. सगळे गोंयान जे ऑपोजिशन जे काम करता तांकां आपयला. असेंब्ली जेन्ना चालू आसता तेन्ना ऑपोजिशनाक फक्त चारूच दीस सांगतात ते, आनी गोंयाक लागून झगडटा तर आमी 5 वर्सां हांकां निवडून दिता. तेणी 2 दिसां पयलीं तो आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळो आनी थंयसून हे सगळें सेट करून येयला. आनी आयज BJPचे कोर कमिटीचे मनीस काँग्रेसवाल्यांक सांगतात, काँग्रेसवाले आमी एकठांय जावया आनी गोंयच्या जनतेक लागून आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक विचरुया म्हणून. तुमी सगळे विकल्यात पयलीं, गोंय विकले आनी आतां आमची रिवर म्हादय रिवर विकल्यात. आमकां गोंयच्या लोकांक उदकाक जर तुमी पारिशें करूं शकता, आतां भर सिजनान आतां नव्या वर्साक आमकां बार्देस तालुक्यान उदक ना. हे गोंयच्या लोकांक एक्झाम्पल आसा. आनी गोंयचे आमचे ऑपोजिशन आनी रुलींग जे म्हणटात न्ही, हे सगळीं नाटकां. ऑपोजिशन आनी रुलींग दोनूय एकूय आहा अशें दिसता. कारण न्हू आयज जर ते ऑपोजिशनाक जर घेवन आयज जर बसले आनी भितरले भितर सेटींग केले, हे भितरले भितर सेटींग करतले हे 100%. गोंयच्या लोकांक हे आज तुमी दोळ्याक चुकी लावपाचो प्रयत्न करूं नाका. आमकां म्हादय रिवर जी आसा ही आमकां पयली आनी म्हत्व म्हादय रिवराक दिता. आमी
राजन केरकर बाब जो आहा कितकी तरी वर्सां जाली झगडटा आनी जो गोंयच्या लोकांक सांगीत आसा हे आयज ओपोजिशन रुलींग जे म्हणटात कळसा हे जे आहा पयलीं डायवर्ट केल्लेले आसा. Prasad Polji for Herald TV. Goa Advocate General Devidas Pangam has claimed that no authority can permit the diversion of Mahadei river water, not even the central government. Referring to the clearance given by the Central Water Commission to the Karnataka DPR, he said that this is just a technical clearance granted by CWC. Karnataka needs several other permissions, including permission from the Chief Wildlife Warden, who cannot permit diversion of water apart from water for wildlife purpose. We will ask the centre today to provide a detailed project report copy, Pangam told media on Monday. Goa Advocate General Devidas Pangam also stated that the state would pursue the legal remedy and has asked for a copy of the DPR, which was not given by Karnataka, despite Goa's plea to the centre to give all correspondence copies of the communication from Karnataka. We will plead before all authorities to fight for Mahadei, Pangam said. They cannot divert the water under Section 29, Pangam claimed. That is granted by the central government. Our view is that no water from Mahadei Wildlife Sanctuary can be diverted at all in law. No authority can permit it. Even the central government cannot permit it. And that is our point. We will raise this point seriously and we will not permit that to happen. So, but when all these things are there, how it was permitted then you feel? See, this is only a technical clearance from the point of view of water management that the Central Water Commission has granted this permission. But that is not the end of the matter. You require several other permissions, and one of which is this permission from the Chief Wildlife Warden. If that is not there, you cannot do it. And even according to me, the Chief Wildlife Warden cannot grant such a permission because this will amount to diversion of water for other than the use of the wildlife sanctuary. The Chief Wildlife Warden can permit such diversion only for the benefit and use of the wildlife sanctuary. It cannot be allowed to be used for any other purpose. The legal remedy is one thing is that we have not got the DPR in our hand today. We are demanding it from the central government today to give it to us. We are addressing a letter to the central government saying that it should give us a copy at the earliest. This is the first thing we are doing. Secondly, we are raising issues on all fronts before all central government authorities. And one thing is very clear, we are going to agitate this issue of Section 29 of the Wildlife Protection Act very seriously. And I think that is a strong point which is in our favor of the state of Goa. Don't you think so the government should have been more cautious? Kya government को खबर नहीं? No, it is not as if that way. See, we have a letter that is addressed by the state government saying that anything that is addressed by the state of Karnataka, any letter is issued, any DPR is given by the state of Karnataka, we should give a copy of it. And that we are very clear from the day one. But unfortunately, we have not got the copy of anything, as a result of which we are not able to presently understand as to what is that is approved by this technical team of the CWC. But legality also the DPR revert back data. See, even if they have a DPR, if they want to divert anything, in my view, under Section 29, they can't do it. Supreme Court hearing See, hearing is going on in the Supreme Court. See, it's a continuous process. So, what has happened is the Supreme Court has said that they will dispose of this matter, prima facie, at the stage of admission only. That is how now the pleadings are complete, replies are filed, rejoinders are filed. And then what happens is Supreme Court matters, there are so many number of matters which are listed before the Supreme Court. Some matter goes on for hours together. In fact, last time when this matter was listed, this matter did not reach only because some other matter went on for 2 days consecutively. So that's the thing insofar as Supreme Court is concerned. Prasad Polji for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thank you for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Herald of Facebook and Twitter. Till then, take care and goodbye.